मागणे बागेवन आंतोनी म्हजे बराबर म्हणचें हे बागेवंता सात हातून भक्तां मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्लासांची मागणी तुजे सोवें केन्नाच निरफळ जाली ना पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें दुखवलोल्या काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान करीन येजो तसली वस्त नासली भायरावून पातक पेल्याचें तूक आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावन येजो आसलें धिरावन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय पौस फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमीर पडलां तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थन करता कर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भागवत आंतोनीक सांगुया हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक व्हडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूं तुजें एकूच उतर बरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं उलोय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी ती नवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुवें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पापकां बगोस आनी आमकां चालीन पडून दिवं नाका आत्म्यांक